गोंयच्या काँग्रेस पक्षाच्या राजकारणात व्हड घडामोडी पळोवपाची शक्यताय आसा. आदले मुख्यमंत्री चर्चिल आलेमांवान काँग्रेसीत येवपा विशीं सकारात्मक संकेत दिल्यात. काँग्रेसीचो फुडार उजवाडाचो आसा अशें सांगून पक्षाच्या थळाव्या फुडाऱ्यां सयत हायकमांडा कडेन चर्चा सुरू आसा अशें तांणी सांगलें. मात आतां चर्चिलाक काँग्रेस तिकेट दितली काय ना हें येता तो वेळूच सांगतलो. पळयात. काँग्रेसूच करपाक लागलो तेका हांव. आनी तो पद आतां कितलो तो आतां थर्ड टायम, फोर्थ टायम तो. कित्याक काँग्रेस मरे एक ओशन, व्हडलो दर्यो तो. तूं पळय, कोण गार्ड आहा न्हू, त्या गार्डा सगळेपणी ते सुणे रे. दुसरे पार्टी म्हणटा पळय सोडले, पूण ते सुणे. सो ताका लागून वालो दिता तेका. तो आतां चवथे पाटी, पांचवे पाटी तो पतो प्रेसिडेंट जालो. ताका लागून विश करपाक जाता. कितें उलोवप बी जाला तुमगेलें काँग्रेसी? तसलें. काँग्रेसीन वचून? हांवें म्हणलें, बरें केलें म्हणलें, काँग्रेस बिजन उलोवप जालां. पण तुमी काँग्रेसीन बी वचून? हां, तुका हांवें म्हणलें, हांवें कितें म्हणलें ताका, बरें जालां तुका पद काँग्रेसीन आमकां हें करून. कित्याक तूं ताका म्हणून खबर आहा, तुका म्हणून खबर आहा, नॉर्थ सावथ म्हणून तूं भयल्लो. कित्याक तूं कितलो तेंप आसलो तो तुगे एक्सपिरियन्स प्रमाणे मुखार म्हणलें कितें जाल्यार बरें करपा जाय. जॉईन जातलो? जॉईन जावपाचें. म्हणून आपलो जाल्यार जालो जॉईन, जॉईन जावपाचें जाता. आतां कितें जाला डिस्कशन? आनी डिस्कशन हांव काँग्रेसीन करता. वलंका खातीर बी तिकेट बी नावेली हेजे खातीर बी कितें? अरे बाबा, त्या खाली काँग्रेसीन करपाक गेले आमी. तिकेटी टायम आपलो खूब. हांव एनएसयूआय, युथ काँग्रेस आसतना आसलो. ते काँग्रेसीन आसा रे. वलंका, तुगे कितें उलोवणी बी जाला? बोर उलोवणी जालें, जालें ती बोर जालें. चड उलोवणी सारकी, म्हणजे ऑल बरोबर. एक वरां पयलीं कितें उलयलें? जाय ते पॉलिटिकल उरलो, भितर उरल्यार तुका एक दीस तो चड मेळटलें. हुशार तो येईल म्हणून. तुम्ही खूप जाण वर मागपी आहे काँग्रेस सारकें, वर. सारकें. दिल्ली बिल्ली कितें चालू आहा उलोवणें? आमगेले म्हाका चड बरो मारपी म्हणटी आमगे सोनिया गांधी न्हू सगळं. आमचे आमी तेजे केन्ना केन्ना कितें वायट उलयलें ना केन्नाच. जायते जाणां ते पार्टीन भितर येयले, एमपी जाले, कितें जाले, कित्याक ते उलोवन गेले. हांव केन्ना उलयलें ना. कित्याक ती एक बरी हें ती लेडी ती. कित्याक तेन आज ही काँग्रेस सांबाळ्ळ्या आनी अजून सांबाळटा. तेका लागून काँग्रेस उरल्या. थिंग. आनी आतां तेगेलो पूत राहुल गांधी तो मुखार जाला. आनी ते राहुल चेडूंय आहा. ते चेडूं ह्या प्रियांका. पूण जेन्ना आयज राजीव गांधी पण म्हणटा तसलो प्रायम मिनिस्टर जावपाक डिफिकल्ट. आतां तेगेलो चेडो जावपाक शकता. थिंग कितें उलोवप चालू आहा तुज्या वयर दिल्ली? खंय? दिल्ली काँग्रेस. आमचें सगळें आतां, आतां केलो, आतां केलो. चालू आहा. चलो.